नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कोलकात्यांतल्या आरजीकर इस्पितळांत दोतोराचेर जाल्ल्या अत्याचार आनी हत्या प्रकरणांत सेल्दा न्यायालयान मुखेल आरोपी संजय रॉय हाचेर पॉलिग्राफ चांचणेक दिल्या मान्यताय. पुराय देशभर दोतोरांची प्रदर्शनां चालूच. दुयेंती खातीर प्रदर्शन थळाचेर फुकट ओपीडी सेवा केली उपलब्ध. अस्तंत बंगालात बायलांच्या सुरक्षेचो प्रश्न उप्रासला. राज्यपाल बोस आणि राज्यात लोकशाही दुबळी जाल्ल्याविशीं उक्तायली खंत. भारतीय जनता पक्षान ममता बॅनर्जी हांच्या राजिनाम्याची केल्या मागणी. फुडल्या शैक्षणिक वर्सासावन राज्यात मत्स्यपालनाचेर पदवी अभ्यासक्रम. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सुता पुनवेच्या कार्यावळी वेळार केली घोशणा. दोंगर कापणी आणि बेकायदो भूखंड तयार करपाचेर आळो घालपा खातीर नगर नियोजन कायद्यांत करतले दुरुस्ती. नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे. पळोवया खबरो विस्तारान. कोलकात्यांतल्या आरजीकर इस्पितळांत दोतोराचेर जाल्ल्या अत्याचार आनी हत्या प्रकरणांत सेल्दा न्यायालयान मुखेल आरोपी संजय रॉय हाचेर पॉलिग्राफ टेस्ट करपाक मान्यताय दिल्या. ही पॉलिग्राफ चांचणी आयजय जावपाची शक्यताय आसा. ह्या प्रकरणांत मुखेल आरोपी तपासाची दिशा बदलवपाचो यत्न करता अशें याचिकादारान नमूद केला. ह्या चांचणे उपरांत ह्या घडणुकेच्या खोलायेन वचपाक मजत जातली. सीबीआय ह्या पुराय घडणुकेची खोलायेन चवकशी करता. कोलकात्यांत बायल दोतोराचेर अत्याचार उपरांत खून जाल्ल्याचो निशेध वाडत आसा. आयज नवी दिल्लींत रेजिडेंट दोतोर आनी वैजकी विद्यार्थ्यांनी निर्माण भवन दिल्लींत धरणे धरले. एम्स सफदरजंग हॉस्पिटल, मौलाना आझाद मेडिकल कॉलेज, उत्तर रेल्वे सेंट्रल हॉस्पिटल आनी हेर संस्थांच्या दोतोरांनी दिल्लींत विरोध प्रदर्शन केलें. दोतोरांच्या ह्या देशव्यापी आंदोलनाचो आयज 8वो दीस. एम्स दिल्लीच्या रेजिडेंट दोतोरांनी निदर्शन थळाचेर दुयेंती खातीर फुकट ओपीडी सेवा उपलब्ध करून दिली. देशभरांतले भलायकी सेवक आनी संस्थांची राखण करपा खातीर सुरक्षा कायदो करपाचो उलो निषेध करपी दोतोरांनी मारला. आरजीकर मेडिकल कॉलेज की ट्रेनिंग के लिए लड़ाई तो कर ही रहे हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि पेशेंट को जो ओपीडी जो हमने बंद करना है, जो इमरजेंसी चल रही है और इलेक्टिव ओटीज बंद करने का जो प्लान है और ओपीडी बंद रखने का प्लान है, उन पेशेंट्स को ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, इसलिए हम चाहते हैं कि ओपीडी हम यहीं पे लगाएं और स्ट्राइक अपनी कंटिन्यू दिखाते हुए निर्माण भवन के सामने हम पेशेंट्स का ओपीडी देखें. सेफ्टी इन द सेंस हमें चाहिए कि एक हमारे लिए सिक्योरिटी गार्ड्स हो, जो पेशेंट अंदर वार्ड में आते हैं उनकी तादाद कम हो, सीसीटीवी कैमरे लगाए जाए, हमारी ड्यूटी रूम सिक्योर हो और वही लाइटिंग्स वगैरह सब कुछ होनी चाहिए अच्छे से, सो दैट हम अगर इस अस्पताल के इस पार्ट से अगर उस पार्ट में जा रहे हैं इमरजेंसी के लिए तो हमें सिक्योर फील हो, क्योंकि रात के कितने भी बजे जाना पड़ सकता है. तो यही मांगे है हमारी कि हमें सिक्योरिटी मिले. इतले मजगती मुंबईत लेगीत दोतोरांनी निषेध प्रदर्शनात मौन धारण करून आपली तिडक उक्तायल्या. मुंबईच्या आझाद मैदानाचेर आयोजित मौन प्रदर्शनात दोतोरांनी वांटो घेवन दोतोरांच्या सुरक्षेविशीं कडक कायद्याची मागणी केली. चंदीगडात PGIMERच्या दोतोरांनी विरोध प्रदर्शनात व्हडा संख्येन वांटो घेतलो. अस्तंत बंगालाचे राज्यपाल CB आनंद बोस हांणी रक्षाबंधनाचे फाटभुंयेर राजभवनात आयोजीत एका कार्यावळींत बायलां राजकीय फुडारी आनी दोतोरां वांगडा चर्चा केली. ह्या वेळार उलयतना राज्यपाल CB आनंद बोस हांणी अस्तंत बंगालांत लोकशाय दुबळी जाल्या. आयज आमकां चली भुरग्यां प्रती सुरक्षेचो संकल्प करपाची गरज आसा अशें सांगलें. आपल्या भयणी खातीर सुरक्षा प्रदान करपाच्या मोहिमेंत आमी विफल थारल्यात अशी खंत तांणी ह्या वेळार उक्तायली. Calcutta High Court is reported to have said about absolute breakdown in the state machinery. If this is the case, corrective measures have to be there. You know, the Constitution of India has invested the resilience to take care of any situation. In Bengal, democracy is degenerating in democracy. This cannot go on. Today we have to take a pledge that we will commit ourselves to protect our daughters, our mothers, our sisters. That is the minimum which a civilized society should do.
इतले मजगती केंद्रीय गुन्हां फाट्यान दोतोराचेर जाल्ल्या अत्याचार आनी खून प्रकरणात खर चौकशी मोहीम राबयल्या। ह्या प्रकरणातली पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जाहीर जाल्या। हातूंत पीडितेचेर खूप वेळा गुप्त भागाचेर मेळून 14 जाग्याचेर गंभीर जखमी जाल्ल्याचें स्पश्ट जालां। भारतीय जनता पक्षाचे म्हणयारे गौरव भाटिया हांणी अस्तंत बंगालात जाल्ल्या घडणुके तिडक उक्तावन अस्तंत बंगालाच्यो मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांचेर राज्यांत न्याय वेवस्था उध्वस्त केल्ल्याचो आरोप करून तांच्या राजीनाम्याची मागणी केली। आज ये प्रेस वार्ता का मुख्य मकसद ये है इंसाफ, इस्तीफा और इकबाल। इंसाफ मिलेगा, जो हमारी बहन है जिसके साथ जघन्य अपराध हुआ, बलात्कार हुआ और हत्या कर दी गई, उसके परिवार को इस्तीफा देना चाहिए ममता बनर्जी को। अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी नवी दिल्लींतल्या पब्लीक सेक्टर बँकाच्या वेगवेगळ्या मापदंडाचेर कामगिरीचो नियाळ घेतलो। ह्या वेळार आयोजीत बसकेचें मुखेलपद अर्थमंत्र्यांनी केलें। ह्या वेळार अर्थीक सेवा खात्याचे सचिव डॉ. विवेक जोशी, भौशीक क्षेत्र बँकाचे वेवस्थापकीय संचालक आनी मुखेल कार्यकारी अधिकारी हाजीर आशिल्ले। हे बसकेक ठेवी वाड, पत डिपॉझिट प्रमाण आनी मालमत्तेचो दर्जो हाचो नियाळ घेतली। तशेंच पीएम आवास येवजण, पीएम सूर्यघर येवजण, पीएम विश्वकर्मा येवजण्यो अशा उपक्रमा खाला पब्लीक सेक्टर बँकाच्या कामगिरीचे अर्थमंत्री मूल्यमापन करतल्यो। भावा भयणीच्या अतूट नात्याच्या प्रेमाचे प्रतीक आशिल्ले तशेंच भयणीचो भावाचेर आशिल्लो दृढ विश्वास आशिल्लो सण पुराय देशभर आयज रक्षाबंधन उमेदीन मनयता। सुख दुःखात एकमेकाक साथ दिवपाचें उतर दिवन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या माणकुल्या भुरग्यां वांगडा राखी बांदून रक्षाबंधन मनयले। रक्षाबंधनाचो हो पवित्र सण नात्यां मदीं गोडसाण आनी जिवितांत सुख समृद्धी हाडूं अशें सांगता। रक्षाबंधना निमतान तांणी पुराय देशवासियांक परबी भेटयल्यो। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी रक्षाबंधनाच्या पवित्र दिसा देशवासियांक परबी भेटयल्यात। प्यारे छात्र छात्राएं, शिक्षक शिक्षिकाएं, सभी को राखी पर्व के बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। आज बॉर्डर पे सुरक्षाकर्मी हम लोगों का रक्षा करता है, सुरक्षा करता है, उनको भी बांधना चाहिए। इसी साल हम कुछ राखी उनको भेजे हैं। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज आपल्या कार्यालयांत रक्षाबंधन मनयले। शाळेंतल्या कांय विद्यार्थ्यांनी तांकां राखी बांदली। भावा भयणीच्या विश्वासाच्या ह्या नात्या खातीर आयच्या पवित्र दिसाक लोकांक तांणी परबी भेटयली। केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी रक्षाबंधनाच्यो सगळ्यांक परबी भेटयल्यात। आयज तांच्या कार्यालयांत कांय विद्यार्थ्यांनी तांकां राखी बांदून हो सण मनयलो। खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसो विसो। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार। ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ। तो सुनिए इस महीने 25 अगस्त सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर। आप भी माननीय प्रधानमंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं। इसके लिए आप अपने सुझाव पोस्ट बॉक्स नंबर 111
आकाशवाणी दिल्ली पर भेज सकते हैं या फिर नमो ऐप या MyGov के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं। तो याद रखें, रविवार 25 अगस्त सुबह 11 बजे मन की बात। विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। नारळी पुनवे निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी पणजेच्या नुस्तेमारी खात्याच्या जेटीचेर नाल्लाची पुजा करून हो नाल्ल दर्याक अर्पण केलो। उपरांत नुस्तें विकपा खातीर तयार केल्ल्या खासा ऑटोंतल्यान मत्स्य वाहिनीचें उक्तावण मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी जालें। ते भायर मत्स्य आहार आनी आर्टिफिशियल रीफ युनिटाचें उक्तावण मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी जालें। ह्या वेळार नुस्तेमार मंत्री निळकंठ हळर्णकार, पणजेचे महापौर रोहित मोन्सेरात, नुस्तेमारी खात्याचे सचिव, संचालक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सरकार नुस्तेकार भावां खातीर नव्या तंत्रगिन्यानाची उपलब्धता करून दिता अशें स्पश्ट केलें। फुडल्या वर्सा सावन मत्स्यपालनाचेर पदवी अभ्यासक्रम सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आशिल्ल्याचें तांणी जाहीर केलें। प्रायवेट मत्स्यमार खाते करपी कमी असलेले आमचे वेवसायीक खूब कमी जाण हो वेवसाय करता। जेंकां बेनिफिशरीज आमी वेगवेगळ्या कोणाक 2 व्हिलर दिली, कोणाक 3 व्हिलर दिली, तांच्यांनी सबसिडीज आतांच डिस्ट्रिब्यूट केल्यो। त्या सगळ्या जाणांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता। आणि आज नारळ समुद्रात सोडप ह्या कार्यक्रमाक हांव हांगासर उपस्थित आसा। तो भोवमान म्हाका मत्स्यमार खात्यात दिलो, त्या बद्दल हांव तेंचे उपकार आठयता आणि तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। म्हाका आज खूब बरें दिसता की नारळी पौर्णिमेची पुजा करून नारळ समुद्रात सोडून फुडल्या पूर्ण वर्सा खातीर आमी जशें म्हणटा की देवाक सांगणे करून घेता आणि इन्श्युअर करता की पुराय वर्सभर आमकां खूब मोठें नुस्तें मेळचें आणि कसल्याच पद्दतीचो बॅड इन्सिडंट्स आमच्या मत्स्यमारांतल्या सगळ्या बोटी आणि स्टाफ हांच्या कडेन जावचो न्ही। नुस्तेकार भावांक नवीन सुविधा उपलब्ध करून तांची जीवनशैली सुदारपाचे दिकेन सरकार प्रयत्नशील आशिल्ल्याचे नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी स्पश्ट केलें। एक धार्मीक सुताची पुनव उत्सव आसाच, पण तेज्या बरोबर नुस्तेकार जे भाव जे दर्यान वयतात हेंचो दर्या बरोबर नातें जोडून घेवप, दर्याच्या देवताक उलो मारप आणि आपली जी आवतां बोट आसूं किंवा जाळी आसूं ही बऱ्यापैकी तयार करून उत्साहान वचपाक आणि हे सगळें संरक्षण आणि येता ते दीस वर्स बरें वचच्या खातीर ही देवा कडेन धार्मीक पद्दतीन पुजा करून नाल्ल सुट्टात। आणि ह्या खातीरूच फिशरीज डिपार्टमेंट जे आहा आनी फीश धरप, मारप, विकप इतक्यारेच उरना, कारण आता सरकारान नुस्तें मारप आनी नुस्तें खातें आनी नुस्त्या पासून जी इकॉनॉमी आहा आनी जाता ही हेज्या खातीरूच हो बॅकबोन जावन आहा। ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी वेगवेगळ्या योजनांच्या लावार्थ्यांक मंजुरी पत्रां भेटयली। ऑर्चर्ड जमनीचे सेटलमेंट झोन केल्या शिवाय ह्या जमनीचेर भूखंड तयार करपाक मेळचो ना अशी माहिती नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या। दोंगर कापणी आनी बेकायदो भूखंड करप्याचेर 25 लाखां मेरेन दंड लागू जातलो अशी दुरुस्ती नगर नियोजन कायद्यात करतले अशी माहिती तांणी मुखार दिली। We had a detailed meeting with the town planning board, and in the town planning board various issues were discussed. In the media, several hill cutting and several issues that have been discussed, and constantly direction was in the direction of the town and country planning department. Not a single issue reported by the media has the permission of the town and country planning department. Every decision that has been, every action that was taken by the concerned individual, action has been taken by the town planning department. FIRs have been filed, and we are moving for fresh amendments. That even in the past the rule was like this, that first you have to file, if he has gone beyond 25% gradient, he has to file your department has to file FIR, and then the court would decide. Court can decide, because court has to decide, and what we want to do is bring in amendments so that immediately if it is beyond 25% and is established fact, we want to bring in a fine of about 25 lakhs in this particular thing. So I am moving the file now, so that we immediately fine. So people have to fear actually from hill cutting beyond 25% gradient. Actually कितें केन्ना लोक जाय तो आरोप करता आनी जाय ते गोष्टी करता, आमकां खबरूच नासता कितें आहा आनी कितें गोष्टी करपाक जाय।
कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन लिमिटेडच्या वतीन कोकण रेल्वेतल्या 190 पदां खातीर भरतीची जायरात काढल्या. हातूंत इलेक्ट्रिकल, सिव्हिल, मेकॅनिकल, ऑपरेटिंग, सिग्नल अँड टेलिकम्युनिकेशन, कमर्शियल ह्या फांट्यांनी ही पदां जाहीर केल्यात. 6 ऑक्टोबर 2024 मेरेन ह्या पदां खातीर अर्ज मागोवपाची मुजत आसतली आनी रेल्वे प्रकल्पा खातीर जांच्यो जमनी गेल्यात तांच्या घरच्यांक ह्या भरतीत प्राधान्य दितले. ह्या पदाच्या भरती खातीर 16 सप्टेंबर सावन अर्ज मागयतले. मडगांवच्या गुजराती समाजान आपलो हिरक महोत्सवी वर्स मनयले. समाजाचे अध्यक्ष अरमन बंकले हांच्या फुडारपणा सामाजीक जापसालदारकेचेर भर दितना एका वैजकी आनी रक्तदान शिबिराचें आयोजन केल्लें. हातूंत 14 दोतोरांनी फुकट सल्लो दिलो. सांजे वेळार आयोजीत सांस्कृतीक कार्यावळींत गरबा तशेंच लोकनृत्याचें सादरीकरण जालें. ह्या कार्यावळींत वेगवेगळ्या सामाजीक कार्यांत वावुरपी तशेंच आपापल्या क्षेत्रांत दिल्ल्या योगदाना खातीर मुखेल सोयरे आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत तशेंच नामनेचे दिग्दर्शक राजेंद्र तालक आनी समाज वावुरपी आनी डॉ स्नेहा भागवत हांचे हस्तुकी भोवमान जालो. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी ह्या गुजराती समाजान दिल्ल्या योगदाना बद्दल तांकां परबी भेटयल्या. सगळ्यांचे अभिनंदन. जशें राष्ट्राच्या जिवनात 60 इयर्स हेज एन इम्पॉर्टन्स. 60 वर्सां ही जशें राष्ट्राच्या जिवनात इम्पॉर्टंट आसता तशें समाजाच्या जिवनात 60 वर्सां ही अत्यंत महत्वाची आसता. एंड आय मस्ट कॉंग्रेच्युलेट अरमान बेंटली एंड हिज टीम फॉर ऑर्गनायझिंग दीस इव्हेंट. इतलो बरो प्रोग्राम तांणी केला आनी तातूंत एक गजाल ते पयलींच्या लोकांक विसरले ना. दिस इज ए गुड थिंग, गुड मॅसेज देव घेवन. हांव जाणा वसंतबाई कांजी सायकलीन सुद्दां तो म्हज्या घरा कडेन स्कुटरीचेर म्हज्या घरा कडेन आयला शाळे खातीर त्या काळार. पूण ताकाय विसरले ना, ते कोणाक विसरले ना. म्हणजे ताजे बरोबर जितले लोकांनी काम केलां सुरवातेक शाळे खातीर तांचोय ताणें हांगा आज भोवमान केला. एक्स कमिटीचे मेंबर्स आहा तांचो केला. गोंयांत ज्यांनी उद्योगीक क्षेत्रांत नांव जोडलें. खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसो विसव. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद. इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल. OTT पर है किसकी धूम. थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. बांगलादेशांतल्या हिंदूंचेर जाल्ल्या अत्याचाराचो निशेध करपा खातीर मडगांवच्या राम मनोहर लोहिया मैदानाचेर काल हिंदू एकता मंचा वतीन हिंदू एकता रॅलीचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हण विश्व हिंदू परिशदेचे गोंय विभागाचे मुखेली मोहन आमशेकर हाजीर आशिल्ले. रॅलीत वांटेकार जाल्ल्या लोकांनी आपल्यो निशेध घोशणा दीत ह्या घडणुकेचेर तिडक उक्तायली. सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय हांणी ह्या वेळार आपलें मत उक्तायलें. भारत हो एक लोकशाही प्रधान देश आसा आनी संपूर्ण जगान भितर सगळ्यांत व्हडली लोकशाही जर खंय आसा जर जायत जाल्यार ती भारत देशान भितर आसा. आनीक बांगलादेशाचें जें स्वरूप जाल्लें आसा ती हिंदूंचेर जो अत्याचार जातात त्या अत्याचाराच्या विरोधान आमी आवाज काडपाक जाय. आनी आमी जे लोक हांगा ह्या राष्ट्र हांव म्हणटा तांकां राष्ट्रद्रोही, ह्या राष्ट्रद्रोही परत एक फावटी आमच्या एकजुटीची ताकद आमकां दाखोवपाक जाय म्हणून ही मिरवणूक आमी गोंयच्यान करता. आमी सेंट्रल गव्हर्मेंट ही 2 देशां मदली ही गजाल आसा. आमच्या देशान तांकां एक ताकीद दिवपाकय जाय, कारण आमच्या देशान भितर अश्यो बारीक कितें जर घटना जाली जर जायत जाल्यार विविध देशांतल्यान आमचेर प्रेशर येता. तो प्रेशर आमी दुसऱ्या देशांचेर कित्याक घालपाक शकना.
आणि आमकां तरी दिसता की जे हिंदू ही पीडित आसात जांचेर अत्याचार जातात तांकां आमच्या देशांतन समर्थन मेळपाक जाय ही आमची भूमिका आसा। त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या ह्या सरकारानय तांकां मदतीचो हात दिवपाक जाय ही आमची प्रामाणीक जबाबदारी आसा आनी ती आमी पार पडपाक जाय। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी 188 शरणार्थ्यांक भारतीय नागरिकत्वाचे प्रमाणपत्र भेटयले। ह्या वेळार उलयतना गृहमंत्र्यांनी CAA हो कायदो कोणाची नागरिकता फाटीं घेवपाचो न्हय जाल्यार नागरिकता दिवपाचो कायदो आसा अशें स्पश्ट केलें। काँग्रेस आनी तांच्या सहकारी पक्षांनी तुष्टीकरणाचें राजकारण करतना CAA लागून मुसलमानांक भडकावपाचो प्रयत्न केला असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो। CAA सिर्फ देश के लाखों लोगों को, देश में बस रहे लाखों लोगों को नागरिकता देने का कार्यक्रम नहीं है। CAA देश में बस रहे लाखों शरणार्थियों को न्याय देने का और अधिकार देने का कार्यक्रम। इससे बड़ा दुर्भाग्य और विडंबना क्या हो सकती है? इतने सालों तक इस तुष्टीकरण की नीति के कारण ये नहीं हो पाया था। नरेंद्र मोदी जी ने 19 में कानून लाने का फैसला दिया और मुझे संसद में वो कानून को पारित करने के लिए रखने का सौभाग्य। कर्नाटकात मुळा जमीन घोटाळ्यात मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या हांच्या आड आरोप आनी निदर्शनां वाडत आसात। कर्नाटकाचे राज्यपाल थावरचंद गेहलोत हांणी सिद्धरामय्या आड कागाळ नोंद करपाचो आदेश दिल्लो। बिरेस्तारा सिद्धरामय्या मंत्रिमंडळाची बसका जाली। ह्या वेळार राज्यपालांक कारण दाखोवपाची नोटीस फाटीं घेवपाचें सुचयलें। इतले मजगतीं कर्नाटकांतल्या भाजपा वांगड्यांनी निदर्शनां वाडून मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या हांच्या राजिनाम्याची मागणी केल्या। Siddaramaiah looted the poor people's sites. That's why we are protesting against Siddaramaiah. Entire Congress government, everywhere in Dalit issue, they looted the 25,000 crores, and Valmiki Nigama they looted in the 187 crores. That think this government ATM for the Congress High Command. We are doing it since last several days, but now Governor himself has given permission for prosecution. It is the high time for the Chief Minister to step down and show that yes, I am the right man. I obey the constitutional mandate that has been given by the governor. पळया आयचे तापमान। पणजी वेधशाळेन कळीत केला ते प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 31.9°C आणि उण्यांत उणें तापमान 27.2°C इतलें नोंद जाला। आता खबरो सोंपोवचे आदीं परत एक नदर आयच्या मुखेल खबरांचेर। कोलकात्यातल्या आरजीकर इस्पितळात दोतोराचेर जाल्ल्या अत्याचार आनी हत्या प्रकरणात सेल्दा न्यायालयात मुखेल आरोपी संजय रॉय हाचेर पॉलिग्राफ चांचणेक दिल्या मान्यताय। पुराय देशभर दोतोरांची प्रदर्शनां चालूच दुयेंती खातीर प्रदर्शन थळाचेर फुकट OPD सेवा केली उपलब्ध। अस्तंत बंगालात बायलांच्या सुरक्षेचो प्रश्न उपरासला। राज्यपाल बोस हांणी राज्यांत लोकशायेत दुबळी जाल्ले विशीं उक्तायली खंत। भारतीय जनता पक्षान ममता बॅनर्जी हांच्या राजिनाम्याची केल्या मागणी। फुडल्या शैक्षणिक वर्सा सावन राज्यांत मत्स्यपालनाचेर पदवी अभ्यासक्रम। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सुता पुनवेच्या कार्यावळी वेळार केली घोशणा। आनी दोंगर कापणी आनी बेकायदो भूखंड तयार करपाचेर आळो घालपा खातीर नगर नियोजन कायद्यात करतले दुरुस्ती। नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात। ते खातीर आमच्या फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात। तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 हाचेर पळोवपाक शकतात। इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।